Entertainment Society of Goa has come up with a tender for 3 EFs. Have you observed this? You should have asked me a question on this. 3 वर्सांची इफी म्हणल्यार कितें हे आतां पडपाचें आहा हे मारता ते कास फुडले पुतो धरून मारता हे वर्साचें आनी फुडले 2 वर्सांचें इलेक्शनाक फंड जाय सो ताचें प्रोविजन करता हो प्रश्न आहा आजूच टेंडर आयला विचारूंक जाय आसलें दीस फॉर ना आतां हांव तुमचें मातशें आय एम पुलिंग युअर लिग्स तुमी कितें सर्वे करूंक जाय दुसरे मुवींग कुदिना आनी डॅश कॅम हाडटा म्हणटा फिगर सांगता डॅश कॅम म्हणल्यार कितें 9 मिटर एक मिटर म्हळ्यार एक इलेक्शन करता आपल्या खातीर आनी आपले पक्षा खातीर काय कितें तें म्हाका खबर ना पक्षाक पावता जाल्यार पुणून सादें इक्वेशन मिटर जो लायला ताणें ताजो कॉस्ट कितलो पडटा नेटाचेर वचून चॅक कर 1200 रुपया गोंयांत सेलिंग प्रायस सरकार कसो घेता 11,234 रुपया बाय एन्युअल चार्जीस म्हणून 2 वर्साचे टॅक्स लायतात 4,450 रुपया कितल्यो टॅक्सी आहा 35,000 ते 40,000 टॅक्सी आहा कितले पयशे जाले एक धपक्याचेर 40 कोटी रुपया 40 कोटीन ताची तें इलेक्शन जालें आतां नवें रेंट कॅब जर घेतली जाल्यार तुवें पयले 2 वर्सांक खंय ती टॅक्सी म्हूण करपाक जाय 11,234 रुपया मिटराक फारीक करूंक जाय मागीर रोखडेंच तें काडूं येता आनी मागीर रेंट कॅब कन्वर्ट करूं येता पूण पयलीं टॅक्सी म्हूण घेवंक जाय ते 11,000 पयलीं दीच कळ्ळें तुका न्ही सो अशें करून आतां ताणें एक पॅनीक बटन म्हणून घाला पॅनीक बटन म्हळ्यार कितें कोण चलयेक कितें जालें जाल्यार ताणें भितर पॅनीक बटन तो पॅनीक बटन कोणें टॅक्सीवाल्यान घेवचो पडटलो कळ्ळें तुका न्ही ते मॉनिटर कोण करतलो ऑफिस बिफीस कांय ना सो हाजो अर्थ कितें पॅनीक बटन वोंट वर्क सो आतां हांव लोकां कडेन मागता ह्या इलेक्शनाक तरी पॅनीक बटन दामा पयशे फारीक जावन आदले पयशे फारीक जावन ते सोडून रे फुडले प्रोविजन रे आतां नवें इलेक्शन नवें प्रोविजन ते इफीचे